रमेश बाबू, आज तुम्ही पोलीस स्टेशनावर इल्यात आणि काल रात्री असलेले एकंदर कालचे जे पाळेवाडान जे इन्सिडंट घडले कितें जालें आतां मेरेन आनी कितें सांगूंक सोदता तुमी? इन्सिडंट घडला पळय तो एकदम भयानक इन्सिडंट। आमी बिहारात हे सगळे हितून हें जातालें, पूण गोंयान आनी जो कोरगांव जो पेडणे तालुका आनी ह्यो तालुको असो सारको कूल तालुको, आनी जे तालुक्यान असो एक इन्सिडंट घडप म्हणजे एक धोकादायक लोकांक। आनी आयज हांव जेन्ना काल एकट्याक धरलो म्हणजे जालें कितें, तो डायरेक्ट येयलो आनी भितून तेंच्या सालान येवन ताका उखलून घेवन गेलो, तरी तेंचे लोकलांनी एकट्याक घट धरलो। आनी दुसरो जो आसलो तो पळालो, ताका आयज पीआयचे बी 12 वरां भितून तेणी धरलो। पीआयचे बी अभिनंदन करता। तो धरलो तो कोण तर डिपार्टमेंटांतलो पुलीस ऑफिसर। हेका लागून एक आनी आतां कितें जालां, आमी पीआयक सांगला जी तो खंयच्या पोलीस स्टेशनार बीन आहा? कितें म्हणटा खंयच्या पोलीस स्टेशनार बी तो काम पण हांगा ना, पेडणे ना? पेडणे ओके ओके, तो एक पुलीस ऑफिसर। आनी आतां अशें जालां, आमी पीआय कडेन मागलां की कसली सॅक्शनां ताका लायल्यात, खंयची सॅक्शनां लायल्यात ती आमकां दियात। पीआयन सांगलां आमकां सांजची नाल्यार फाल्यां सकाळीं दिता। आमी सांगूंक सोदता, आयज तेजो चुलत भाव येयलो कोण चारी म्हणून पीसी आहा खंय तरी हितून, आनी ताका डायरेक्ट तेंच्यांनी ते एक्सयू कडेन येयलो। आमकां जर एक्सयू कडेन चला म्हणून सांगली जाल्यार एक पुलीस सांगता तुमकां परमिशन ना म्हणून। पीआयक खबर नसलें ताका ते पीसीक घेवन गेला तो। पीआयन सांगलां आमकां आपूण तेच्या स्ट्रीक तेचेर कलमां तशी ना लागलीं जाल्यार आमी अख्खे कोरगांव पेडणे तालुक्याचे येवन अशें ते करून दिवपाचें न्हू। इतके ह्यो जो आयज तेचे कडेन घडला, त्या भुरग्या कडेन घडला, तेचो भुरगो उखलला, आयज दुसऱ्याचो भुरगो उखलता। आयज हांव पुलिशेक सुद्दां सांगता, तो जो कोण चारी येयल्लो पळय आनी तो कोण पुलीस स्टेशनार डायरेक्ट घेवन त्याच्याच भुरग्याक जर अशें केलें जाल्यार तो चारी कितें करतलो आसलो। ताका लागून खंय आमकां सारको पीआयचेर विश्वास आहा, डीएसपीचेर विश्वास आहा। जर विश्वासघात जालो जाल्यार आमी हे मोर्चाचे हे करूंक तयार आहा, पूण ताका आमी कशेंच सोडपाक ना आनी ताका डायरेक्ट सस्पेंड करपाचो। कित्याक तो पुलीस डिपार्टमेंटाचा खंय ना खंय तेचे एक वळखी आसतले, काय आसतले। आयज तेणी एका भुरग्याक उखलला कित्याक तर पयशा खातीर 10 लाखाची खंडणी मागली काय ह्या हिशोबान। तर दुसरो तो धरला तो हेतूंतलो ताका 1 लाख रुपया दिता म्हणून सांगला। म्हणजे ही सगळी खंडणीची। आनी हांवें अशें आयकलां तो पीसी आहा जो तेणी हे सगळे रचयल्या 1 म्हयन्या पुलीस, आनी तो ड्रग्साच्या वेव्हार ड्रग्सान 2दा हें केलो, ताका पुलिशेनूच वटायला। ताका लागून म्हाजी रिक्वेस्ट आहा सीएमा कडेन की हेचेर सारको सीएमान लक्ष घालपाचो आनी हें बिहार मीत करूंक दिवपाचें न्हू गोवा। आनी वयल्यान हे जो पुलीस डिपार्टमेंटाक एक घातक आहा असले पुलीस आसा ताका डायरेक्ट सस्पेंड करपाचो। आमी जर फाल्यां चार्जशीट कशें तेचेर तयार केला ते पळयतले, आमी वोगी रावचे ना। जी गोष्ट काल घडल्या राती ती इतकी दुर्दैव आहा, कारण ज्या भुरग्याक उखलतना त्या मात्र तेणी चिंतपाक जाय आसलें त्या आवयची किंवा बापायची दशा काय जातली आसतली। दुसरी फावट हांव म्हणटा, ज्या भुरग्यांनी जेका जो आयज राती ताका आडायलो किंवा ताका तो प्रोटेक्ट केलो तेजे हांव खूब धन्यवाद म्हणटा भुरग्यांक। कारण जो आयज भुरगो आयज हातीपाय गेल्लो आसतलो हांव जी इनिशिएटीव तेंच्यांनी घेतली तांकां हांव सॅल्यूट मारता। तशेंच जे आमचे कोरगांवच्या लोकांनी जो राती दाखयले थंयसर इनिशिएटीव ती तेंचे सुद्दां हांव खूब धन्यवाद मारता। कारण हांवें पीएन सो आयज जो तांकां 8-10 वरां भितर जो आयज घेतला ते सुद्दां हांव तेजे धन्यवाद म्हणटा। कारण जे कोरगांव सारक्या गोश्टी जे घडटात, जे आयज जे बिहार राजस्थान अश्यो गोश्टी घडत, पण गोंयान जे आयज पेडण्यान आमच्या कोरगांव सारक्या गांवांत एरियाच्या ही फर्स्ट टायम गोश्ट घडलेली आसा। आनी ही गोश्ट घडोंक जायना, कारण जे कोरगांवच्या लोकांनी हेका आयज माग करपाक जाय की अश्यो गोश्टी जे घडटात आनी आमचे कोरगांवचे भायल्यांक हाडून फुडें काडून पयशा खातीर जे लाचारगिरी करतात तांकां पयलीं हांगासले हकलपट्टी करपाक जाय असल्या गोश्टी। आनी हांव सांगूंक सोदतां, हे गोश्टी घडत आसतना हे भुरग्यांचेच न्हू, शाळेचे सुद्दां हांव तेच सांगता। शाळेन सुद्दां आयज भुरगीं वचत आसतना आयज ह्यो गोश्टी घडतात। शाळे कडेन सुद्दां वचत आसतना सरान सुद्दां तो भुरगो सदी येणारो भुरग्याक दुसरे येवंक ना कित्याक ही सुद्दां सरान ताका फोन करून काळजी आवय बाबायक विचारपाक जाय। हेच गोश्टी न्हू तर अशे गोश्टी जर घडत रावले जाल्यार आयज ह्या बिहार जावपाक टायम लागचो ना, कळ्ळें। ताका लागून ज्या लोकांनी कोरगांवचे लोक आसूं किंवा पेडणेचे लोक आसूं हेंच्यांनी हेचेर कारवाई करपाक जाय। आपली जबाबदारी कितें आहा ती आयज लोकांनी समजून घेवंक जाय। हेचे वर हें आयज उदाहरण आहा आनी हें उदाहरण
ह्या केन्नाच वयचें ना. त्या प्रत्येक बापायक आनी आवयकच करता भुरगो ते नसल्या उपरांत ते काय जालां त्या भुरग्याक बापायकच कळ्ळें आसतलें थंय. तेन्ना सगळ्यांनी हेजी जाणून घेवपाक जाय. आनी हांव सगळ्यांक म्हणटा रातीचे ज्यांनी भुरग्या खातीर जे प्रतिसाद घेतले तेंचे हांव पयलीं धन्यवाद करता की अशें जावंक दिवंक ना. नाल्यार आयज कितें जातलें आसलें ते आवय बापायचे ते लोक जाणा आसतले आनी तेजी फॅमिली जाणा आसतली. इतकें सांगून हांव 2 सुत्र सोडटां.